Welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Heavy rains accompanied by strong winds continue to lash Goa for the third day and has caused widespread havoc and substantial damage. While no casualties were reported, people's homes suffered damages due to the uprooting of trees and leakage of roofs. Two such incidents occurred in Bardez, one in Nashnaula and one in Anjuna. In Nashnaula, Supriya Mapshekar faced enormous hardships as the roof of her house was leaking. Part of their house is also damaged and could collapse at any moment. Along with young children, Mapshekar cares for a paralyzed relative who is forced to lie on the wet floor. The struggling family has requested the authorities to provide assistance. अधिकाऱ्यांकूय फोन करून सांगून ह्यो काही गोष्टी घडलेल्यो आसा. हांव मागता आमचे लोकल आमदार बाब काल्लूस हे सदीत मनशाक हेल्पफुल जाल्ले आसा. जे हांवेनूय तांकां खंय तरी एक म्हाज्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतसून एक उलो मारलेलो आसा. तेंच्यांनी ताबडतोब आपले यंत्रणा ते मागीर डिसास्टर मॅनेजमेंट आसूं, ऑथॉरिटी, कलेक्टर आसूं, तांकां तेणीन स्वता घेवन फिजिकली ह्या फॅमिलीक एक खंय तरी हेल्प करचे. आमी लोकांनी खंय तरी एक मनानसून चिंतलां तांकां हेल्प करचे. जे चालू आसा एक 2-3 दिसां भितर तांकां वयले धापणे तरी घालून दिवचे अशें म्हाका दिसता. आनी मेन आमदारा कडेन आनी एक मागणी आसा की सीएम रिलीफ फंड जो कितलोच जो फंड आसता तो असल्या फॅमिलीक तेंच्यांनी ताबडतोब जेका टायम काडीन आसतना आमदारान सीएम रिलीफ फंड हो एक खंय तरी तांकां हाडून दिवचो. Part of Savitri Chudankar's home collapsed after a tree came crashing down on her house at Bandir Wado, Anjuna, during a heavy downpour. Most parts of the house were also flooded. Chudankar, a senior citizen, suffered a loss of nearly 2 lakh rupees. म्हणजे मातयेचे हागळ आसले तेंचे ते फाटल्यान सगळे मातयेचे कोसळलेले आसा, शक्करी गेले आसा. सो गव्हर्नमेंटान तांकां 2 लाखाचे सुमार तेंचे लुकसाण जाले आसा. गव्हर्नमेंटान तांकां कितें तरी दिवपाक जाय, म्हणजे हेल्प करपाक जाय. Prakash Kadekar for Herald TV. Due to heavy rains, a landslide occurred at New Wade, Vasco. A boulder rolled down the hill and damaged a part of a house. The incident took place on Monday after a tree uprooted, which led to soil erosion, following which the boulder rolled down. Landslides have been occurring continuously for 4 years in the area. A retaining wall will be constructed after obtaining NOC from private landowners. Due to heavy rains, a landslide occurred at New Wade, Vasco. A boulder rolled down the hill and damaged part of a house. सकाळी 10 सुमार 10 उपरांत वर ते पयलें ते झाड हें जालें कोसळ्ळें. पयलीं झाड कोसळ्ळें आनी तें घरार पडलें. हो भितर आसलो घरान आनी हांव थिंगा आसलें. मागीर तें पडले उपरांत मागीर ते फायर ब्रिगेड मॅन ते बायले पळोवपाक. ते येवन फोन बा ते गेले. मागीर फोन केलो ताका नंदा फोन केलो. मागीर तेणें मनशां तांकां धाडले आनी मागीर ते येवन पळोवन गेले. मागीर तेणें सांग म्हाका चिंग चड राव नाकाय म्हणून तें झाड कातरूंकूय रिस्कार अशें म्हूण सांगलें. म्हणजे ओके म्हूण सांगलें. मागीर दनपार एका सुमार तेचे मुंदा फातर आसलेलो हेजे एका सुमार तो फातर देंवलो. व्हडलो फातर तो देंवलो आनी आमचे तो बाथरूम हें जालो, क्रॅक जाला, होल पडला बाथरुमाक. हय आनी तेन्नाच येयलो न्ही 3 येयलो दनपारां. तेन्ना मागीर आवाज आयकून हांव बेगीन येयलें. मागीर पळय जाल्यार तें आख्खें उणोत हें जालें आमचें होल जालें. आतां वेकेट केलं घर? आतां हांगा सायडीन घर खाली केलं? खाली केलं. आमी थिंगा जाय देरागेर तेजे भावागेर रावताय. तुम्ही फूल एरिया पळयशीत सपोज दीस इज ऑन अ हिलॉक म्हणजे दोंगराच्या सकयल सारकी आणि ती फूल म्हणजे हांगच्यान ते एक कांय ना म्हणल्यार एक किलोमिटर भर स्ट्रेच आसा. इट इज ऑल ऑन द हिलॉक सकयल घरा आनी थंय लँडस्लायड लास्ट टायम जाल्ली. मागीर आमी हेतूकच फॉलोअप केलो आनी रिटेनिंग वॉल काडपाक आमी प्रपोजल घालो. फायनान्शियल एप्रुवल लास्ट स्टेजीर आसा. तो तें जालें की फायनान्साचो प्रॉब्लेम ना. द प्रॉब्लेम इज थंयच्यान आमकां एनओसीज मेळपाक जाय. थोडे प्रायवेट प्रॉपर्टीज आसा आनी गव्हर्मेंटाक खंय भितर एंट्री मारपाक मेळना. सो दे वर सेइंग दॅट थोडे एनओसीज दिया. थोड्यो एनओसीज रेडी आसा. सो म्हाका दिसता हो थोडो प्रोसेस उरला तो कंप्लीट जालो की वी कॅन स्टार्ट बिल्डींग द रिटेनिंग वॉल. आतां हो स्ट्रेच पळय आसा हो काल पळय घडला. आमी ताजो एस्टिमेट घेवन आशिल्लो कित्याक आमी तेवटेंतलोच घेतिल्लो. हो येदो व्हडलो स्ट्रेच आसा.
तो फूल घेतलो जाल्यार अरावंड इन क्रोड्स वतलो आनी दॅट ऑल्सो शूड बी डन. पूण सद्या आमी फेज बाय फेज इल्लो इल्लो घेवन तो कंप्लीट करपाचो असो ठरयला. एकूच टायमाक घाले जाल्यार मे बी फंड्स आमकां एलोकेशन तितलें मेळचें ना म्हणून. म्हणून म्हाका दिसता दुसऱ्या पावसा पयलीं 100% हांगा रिटेनिंग वॉल येवचीच पडटली. Kiran Borkar for Herald TV. A smart city provides smart infrastructure and enhances the quality of life for its citizens, says the Imagine Panaji website. However, Panjim's smart city lacks their sense of smartness. Every monsoon, citizens in the smart city face difficulty as Panjim falls victim to flooding. Panjim Smart City lacks the infrastructure that it takes to be smart. Citizens have to suffer the consequences of flooding, insufficient parking, etc. With waterlogging and insufficient parking space, the Patio commercial area that houses many government offices has revealed just how unprepared the city is. Member of Congress Sanjay Barde has requested the government to demonstrate the work done under Smart City initiative. त्याप्रमाणे आज गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा स्मार्ट सिटी म्हणून काढलेले ते पळोवंक गेले जाल्यार 5 ते 7 वर्सां जाली आमी पळयता हांगा खंय स्मार्ट अशें कांयच दिसना. हांगा आतांच्या रिसेंटली पावसान कंप्लीट उदीक भरलेलें. आयज उदीक नासतना हांगा जो वास मारता हो हांव हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो आसा न्हू तेंच्या हांव नदरेन हाडून करता. जे डिपार्टमेंट तुजे कडेन आसा, टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर तुजे कडेन आसा आनी हेल्थूय तुजे कडेन आसा, त्या प्रमाणे आमकां आमच्या हेल्थाची ही काळजी प्रत्येक गोंयकारांक घेवपाक जाय. आतां दोनूय डिपार्टमेंट तुजे कडेन आसल्या कारणान एक्चुली तुजे कडेन 5 आसा. आतां ही टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्ट्री तुजे कडेन आसा आनी हेल्थूय तुजे कडेन आसा. आमकां तुका एक हाडून तुज्या नदरेन आमकां हाडूनशें दिसता की हांगा गव्हर्मेंटाची ऑफिसां श्रमशक्ती भवन आसा. श्रमशक्ती भवनान गव्हर्मेंट ऑफिसां कितकी आसा. परत डेम्पो टावर्सान हे तुजे टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्ट्री हे डेम्पो टावरान जो सिनियर टावन प्लॅनर हांगा बसता. अशें म्हणूंकशें दिसता की हांगा टावन प्लॅनर जो आसा हो तुजे नदरेन घालिना की बाबा हांगा गाडयेचे पार्किंग स्मार्ट सिटी आयज पळोवंक गेल्यार हांगा गाडी उबी करपाक मेळना. जी बिल्डींग जी आसा तुजी स्वताची बिल्डींग जी आहा ती बिल्डींग ती कोणाची भाड्याक रेंटाक घेतलेली आसा तेकाच पार्किंग ना. आतां हांगा बिल्डिंगो बांदलेल्यो आसा. आयज तुमी जी FSI जी बिल्डिंगेक जे दितात ते बिल्डिंगे FSI तुमचे पार्किंग रस्त्यार आसपाक जाय. आतां गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणिना फुडें गव्हर्मेंटाची बिल्डींग म्हणिना फुडें प्रत्येक गोंयकार हांगा अख्ख्या गोंयसून हांगा येता आनी प्रत्येकाक हांगा गाडी पार्किंग करपाक पयशे दिवचे पडटा. पळोवंक गेल्यार आयज पणजेकारांनी आनी अख्ख्या गोंयकारांनी हेंच्यांनी स्मार्ट सिटीच्या अंडर खंय तेंच्यांनी कितें हे 5 ते 7 वर्सां भितर केलां हें आमकां तेंच्यांनी दाखोवपाचें. आनी ही स्मार्ट सिटी जे उदक जे भरता ते कित्याक लागून भरता आनी ऑफिसर जे आसात ते ऑफिसर हेका कंप्लीट जबाबदार आसा आनी आमच्या गोंयची जनता हेंका लागून आमी हे आयज हे भोगता. म्हणून आयज आमी मुद्दम हांगा येयलेले आसा. स्मार्ट सिटी म्हणजे कितें हे तुमच्यांनी लेसन जर थंय जाय. तुमी गुजरात जो मॉडेल जो म्हणटालो न्हू गुजरात मॉडेल हो कसलो मॉडेल हे गोंयच्या आमच्या CMन सांगपाक जाय. गुजरात मॉडेल आनी गोवा मॉडेल हो गोंयचो मॉडेल उदीक जे भरता न्हू तुमी एक डेमॉन्स्ट्रेशन अख्ख्या वर्ल्डाक दियात. कारण आमी एज अ ट्युरिजम आमच्या गोंयान ट्युरिजम आसा आनी ट्युरिजम स्टेट हेका लागून गोंयचें नांव जे हे जे पिड्ड्यार जे आहा ते करपाचें ना. स्मार्ट सिटी जे म्हणटा आमकां जो पयसो जो मोडटा गरीब जनतेचो गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय कित्याक लागून मोडटा खंय मोडटा. आनी जर सरकाराक जर दिसले हेतून आतां आमी हे जायना फुडें काम करतले पूण आमकां गोंयचे जनतेक सांगपाक जाय हे जे आतां जेट पेचर जे हाडलेले आहा ते हेंचे दुरुस्ती करपाक हेंच्यांनी खंयचे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिवपाचें आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर गोंयच्या नजरेन आनी गोंयकारांक लागून काम करिना. तो स्वताची पाकिटां भरता अशें तरी आमकां दिसता. आनी गोंया बद्दल जर कोण जर प्रेम जर आहा गोंया बद्दल गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टराचे एक लिस्ट काड आनी स्मार्ट सिटी जर तुका करपाची आहा तर गोंयच्या लोकांक दियात. गोंयच्या लोकांक कळटलें की हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हो गोंयाक लागून काम करता. Devendra Kankar for Herald TV. Bernoulli MLA Venzi Viegas will move a private member's bill for legalization of bullfights. Fathoda MLA Vijay Sardesai, people of Bernoulli constituency and some bull owners have supported him. Venzi reasoned that corruption in the sport would end and the state can generate around ₹500 crore from this heritage sport from its legalization. Bernoulli MLA Venzi Viegas and his constituents want legalization of bullfights. Fathoda MLA Vijay Sardesai said,
It is a cultural aspect of Goa and needs to be preserved. आमगे स्टेटीन धिऱ्यो मुळो चलता आनी ते धिऱ्यो उमकी म्हयन्यां भितर चलता आनी हे म्हयन्यांनी आमगे हे ट्रेडिशनल स्पोर्ट चलत ते स्पोर्टाक क्रुएल्टी एक्टासून एक्झेम्प्ट करचे म्हूण आनी दिस इज वॉट वी हॅव पूट नाव दिस हॅज टू बी पास्ड लिगली इट हॅज टू बी वेटेड आनी पास्ड तमिळनाडून पास केलें जाल्यार हिंग कित्याक पास जावपा ना जातलेंच आनी वेर क्रुएल्टी टू एनिमल्स इज कन्सर्न जोरी तोरी एक्ट आयलो म्हणटरीच तेन्ना क्रुएल्टी बी सगळी बंद जातली बट द गेम वील गो ऑन शो मस्ट गो ऑन म्हणटा न्हू ते भाशेन धिऱ्यो मस्ट गो ऑन विथ लिगल स्टँडींग आज पासून इनिशिएट करपाक पयलीं म्हणटा ते सगळ्यांक भंय दिसता की वॉट वील द सो कॉल्ड एड्युकेटेड क्राउड से टुडे द मेसेज इज व्हेरी क्लियर इट इज नॉट अबाउट वेन्झी वॉन्ट समथिंग फॉर हिमसेल्फ इट इज अबाउट इफ वी वॉन्ट टू स्टॉप करप्शन सी आज हो स्पोर्ट जातलोच आनी कंटिन्यू आसतलोच पूण हितून करप्शन जाता इनवॉल्ड कशे पद्दतीन म्हणजे जेन्ना हो स्पोर्ट जाता धड मुखार सगळ्यांक दिसती पडना सो वाय आर वी नॉट रेक्टिफायंग कारण हा न्हू तेंगेले ताका दिसता की बुला मार लागता बरें बुला मार लागना ते भाशेन गेम करया मरे ना म्हणून जायना न्हू सगळें ना म्हणून जाल्यार एवरीथींग इज ऑब्जेक्टेड देन हाव आर वी आर गोइंग टू फायंड अ सोल्युशन म्हाकाय दूख भोगता सुण्या मारले जाल्यार घरान मागीर म्हाकाय दूख भोगता सुण्याक घरान बांदून पट्याक आयले जाल्यार मागीर तो क्रुएल्टी जालो जायना न्ही क्रुएल्टी टू एनिमल्स जायनासतना एक ट्रेडिशनल स्पोर्ट म्हणून जर जालीकट्टू जावंक शकता जाल्यार धिऱ्यो कित्याक न्ही हे मताचो हांव कशे पद्दतीन ना कशे पद्दतीन ती नेक्स्ट स्टेप जालीकट्टूकूय बी सुप्रीम कोर्टान म्हणिल्लें की इट इज क्रुएल्टी म्हणून द रेस वॉज कन्सिडर्ड क्रुएल्टी सबसिक्वेंटली देअर गव्हर्मेंट वॉज प्रोएक्टीव टू पुट अप द केस इन द रायट मॅनर टू कन्विन्स द ऑथॉरिटीज दॅट इट इज नॉट क्रुएल्टी सो सेम थिंग वील हॅव टू डू कितें ताका वयर फॉन्साक हें घालून बी शिंगाक कॅप बीप घालून करूया जालें खूब वस्तू आहा वेर देर इज अ वील देर इज अ वे फर्स्ट यू हॅव टू हॅव द वील टू फर्स्ट एक्सेप्ट दॅट इट इज अ गोवन ट्रेडिशन धिऱ्यो हें एक आमची परंपरा अशें समजून पावल फुडें मारपाची जर इंटेन्शन आहा जाल्यार फुडें जावंक शकता आयज आमचो वेन्झी वेगास आमदार बाणावलीचो पयलेच फावट तो निवडून येयलो आनी तेणें एक व्हडलें आमकां अभिमान कशें दाखोवन दिलें की आयज तेणें धिऱ्येचें लिगलायज डील करपाक स्पिकराक दिलेलें आहा तेणें आनी आमी आशेर रावताय सगळे 40 आमदार जसो आतां आमचो फातोर्डाचो आमदार विजय सरदेसाय सांगून गेला तशेंच सगळे आमदारांनी सांगचें आनी आमकां धिऱ्येकारांक एक मोग दिवचो आनी धिऱ्यो करपाक आमगे Prasad Polji for Herald TV. Business Advisory Committee, which met on Thursday, decided to curtail budget session to 10 days from 25 days. Opposition MLAs strongly opposed this and demanded that the assembly session be adjourned and continued after the Panchayat elections. Business Advisory Committee decides to curtail the budget session to 10 days. Opposition MLAs demand that the assembly session be continued after the Panchayat election. BSC meeting आमी सगळे जाण आशिल्ले म्हणजे CM आशिल्लो ऑपोजिशन लिडर मायकल लोब आशिल्लो विजय सरदेसाय आशिल्लो तशेंच आपाचे आशिल्ले आनी विरेश बोरकर आशिल्लो म्हणजे जो सरकारान म्हाजे समोर जो बिझनेस दवरिल्लो की तातूंत मदें जो मुख्यमंत्र्यान चेंजीस करपाक सांगले वर्सांनी की सादारणचें इलेक्शन पंचायत इलेक्शन लागलें म्हणे की विधानसभेचें अधिवेशन 10 दिसांनी घेवचें असो तो प्रस्ताव दवरलो आनी म्हाका दिसता की ह्या प्रस्तावाक विरोधी पक्ष नेते मायकल लोबो आनी म्हाका दिसता बाकीच्या दिसांनी खूब मोठो हें अपोज केलो अशेंय ना चर्चा जाली ह्या विशयाचेर आनी तांकांय सांगलें की पंचायत इलेक्शन आसल्या कारणान की जे सगळे प्रत्यक्षांक जे कामगार आसतले बाकी सगळे एम्प्लॉई आसतले आसा ते बिजी आसतले हो एक विशय थंय आशिल्लो एडवायजरी कमिटीचे स्पीकर ब्रीफ करतलो म्हाका दिसता स्पीकरान ऑलरेडी केला गव्हर्मेंटान फक्त कन्सर्न इश्यू इतकोच रेज केलो की पंचायत इलेक्शन्स आसा आनी पंचायत इलेक्शनाचें काम आमच्या गव्हर्मेंट स्टाफाचेरूच सगळ्या पडटा सो दॅट अलॉंग द एसेंब्ली चालू आसतना पंचायत इलेक्शनाची तयारी करप हे स्टाफाक शक्य ना कारण पुराय 185 पंचायत कितें तरी वांगडाच इलेक्शन आसा सगळी कडेन तोच स्टाफ त्या डिपार्टमेंटाचो स्टाफ सगळी कडेन डेब्यूट करता ती क्वेश्चन अवर्स आनी एसेंब्ली परत हांगासर रातची आनी ते दोनी मॅनेज जावचे ना
सो आम्ही रिक्वेस्ट स्पिकरा खातीर केली की 2 वीकचे सेशन घेवचे आणि 2 विका प्रमाणे बाकीचे सगळे बजेट पास करून घेवचे. सो दॅट त्या प्रमाणे स्पिकरान न्यू हे जे आसा पळय इशू करता. ऑपोजिशनान मागलेलें की हे दीस फुडें व्हरा आनी इलेक्शन ऑपोजिशनाक मागप खूब सोंपें आसता. सरकार चलयता आसतना पूर्ण बजेट पास करून घेवपाक जाय. अदरवायज पूर्ण बजेट जो पर्यंत पास जायना तो पर्यंत बाकीचे डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट जे आसा ते हॅम्पर जायत आसा. त्या खातीर पूर्ण बजेट पास जावप हें चड म्हत्वाचें आसलें. बट ड्यू टू पंचायत इलेक्शन आमकां ते कर्टेल. आयज बिझनस एडवायझरी कमिटीची मिटींग जाली आणि ते मिटिंगेन मेन डिस्कशन येयलें टू कर्टेल द सेशन फ्रॉम 4 वीक्स टू वीक्स. म्हणजे जे वर्किंग डेज आहा ते आता खाली 10 दीस जातले, 5-10 दीस. सो आमी स्ट्रॉंगली तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलें. आमी धाडूंक ना, विजय सरदेसाय गोवा फॉवर्ड आनी दुसरे पॉलिटिकल पार्टी तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आहा. आतां आमी स्पिकराक सांगलें की तो टायम तूं आमकां फुडल्या सेशनान दी म्हणून. जे फुडले सेशन तुजे 5 दिसाचे आसतले, 4 दिसाचे आसतले, 1 विकाचे आहा. 1 विकान ते 4 दीस करता, ते तूं 2 विकाचे कर. आनी इनफॉर्मली ताणें आमकां सांगलां, म्हणजे बरोवन दिवंक ना, मिनिटेड करूंक ना की फुडले BSc डिस्कस करून ते करुया म्हणून. आय एम ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन दॅट इट शूड बी ऑफ 2 वीक्स बिकॉज वी आर कर्टेलिंग दीस सेशन. द रिजन्स वीच गव्हर्मेंट वॉज ट्रायंग टू गीव वॉज रॉंग की आमचे कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन जातले म्हणून. वायलेशन कांय जायना. कोड ऑफ कंडक्ट पंचायत इलेक्शन ते एश्युरन्सीस जे हावजान दिता इज नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू कोड ऑफ कंडक्ट. सो आमकां दिसलें की हे आज मिटींग इज फॉर अ कलेक्टीव डिसिजन. पूण पळोवपाक गेल्यार थंय तो तमाशा केल्लो तो इट वॉज लायक वन सायडेड. इट वॉज ऑलरेडी प्री प्लॅन्ड. आमकां जें करपाक जाय आशिल्लें 2 वीक तेमी आतां दे हॅव कॉल्ड अप फॉर अ सेशन ऑफ 2 वीक्स. ताजे फाटल्यान कांयच ना. हे 2 विकान सगळें करतले ते 2 दीस प्रायवेट मेंबर बिलाक येतले. सो आय थिंक दीस इज वॉट इज द एक्चुअल सिट्युएशन ओवर हियर टुडे. आनी म्हाका दिसता हेंच सगळे गोंयकारांक कळपाक बरें की आज आमी जे आज इतली जाण आहले आज थिंगा विजय आशिल्लो, हांव आशिल्लो, विरेश आशिल्लो, मायकल लोबो आशिल्लो, हांगेलो जो वॉयस आहा तो वॉयस हे गव्हर्मेंटान आनी हे BSc मिटिंगान आयकोंकूच ना. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड TV. Several people gathered at Vasco police station on Thursday to file a complaint against a property broker, Noor Ahmed, who is believed to have cheated around 150 people of ₹7 crores. The victims are now being asked to leave their homes. Watch. People were in tears after broker cheated them in Vasco. Broker Noor Ahmed promised people 2-bedroom flats. हर महीना अगर आप लोग रेंट भरते हो तो आपका रेंट जाहिर जाता है. तो अगर आप लोग लीज में लेते हो तो लीज में रहने वाला पैसा मैं आपको 3 साल या 4 साल बाद में मैं आपको रिटर्न करता हूँ. नोटरी करवाऊंगा, एग्रीमेंट करवाऊंगा. मेरा ओनर के साथ बात हुआ है, PCC करवाया, सब कुछ करवाया. हर एक घर में ओनर का प्रॉब्लम है बोल के उसने दूसरा घर दिया. उसको 3 लाख दे के हम लोग को 1.5 साल हो रहा है अभी. लेकिन वो तभी से क्या बोलने लगा, पहले वाला घर छोटा है तो मैं 6,000 लेता हूँ भाड़ा, तो ठीक है. अभी वाला घर तुम्हारा 2 BHK है, जबकि हमने उससे पैसे मांगा था कि नूर हम लोग को नहीं चाहिए दूसरा घर. 1 साल में हम लोग ने 2 घर चेंज किया था. तीसरा घर हम लोग उसको क्या बोला, हम लोग को और चेंज नहीं करना, हमारा पैसे वापस कर. वो क्या बोला, अभी मैं कहीं पे इन्वेस्ट किया पैसा, इतना जल्दी मेरे पास पैसा नहीं आएगा. आप लोग को 1 साल के लिए मैं तब तक दूसरा घर देता. तो अब ये घर जैसा आया, वो क्या बोलने लगा, हर महीना मैं तुम्हारे लिए 12,000 क्यों भरूँ. वो 3 लाख भी नहीं देने लगा. वो बोलने लगा मैं 12,000 क्यों भरूँ, या तो हर महीना आप लोग मेरे को 5,000 और दो, या तो मेरे को और 1 लाख दो, या तो मेरे पास 6 लाख का पार्टी है, मैं 6 लाख उन लोग के पास ले लूंगा तो तुम लोग को घर खाली करना पड़ेगा. आणि तो आमचो एग्रीमेंट केल्लो पळय तेन्ना तेणे एग्रीमेंट एडवोकेटा कडेन आमकां बसोवन करूंक ना. एडवोकेट कसलो तो आमकां खबर ना. एडवोकेट नोटरी करता आसतना मनशाक फुडें घेवन करतालो, पूण हो तो नोटरी करून ऑफिसान आमकां बसयतालो, ऑफिसान सायन घेतालो, परत तो एडवोकेटा कडेन वयतालो. तुम्ही आता कितें मागता पुलिसा कडेन आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता आमचे पयशे आमकां रिटर्न दिया. कित्याक आतां सध्या आमचे कडेन घरूच ना रावपाक. घर ना, सगळे ओनर घरा कडेन येवन म्हणटा घर म्हणटा घर खाली करा.
फादर घर आमी खंय वयतले निवड्यान घर आसा ते कितें घाण धरून आनी हांगा पावला ते बारीक बारीक रूम आसा आनी खंयचे भुरगीं आसता न्ही भुरग्यांचे एक दीस हांगा रावून दिना घरान म्हणून मोठे घर धर म्हणून जाले भुरगीं तेका लागून मोठे घर धर दिले हे घाण धरून हांवें एक घराक पावल्या आता तुमकां तो खाली कर म्हणटा आता कितले पैसे तुमचे 5,000 5 लाख दिला 5 लाख माझ्या मांगरान घर आल्या मांगरान घर इकले आहे एकूण हांवें ताका पयशे दिले हांव आतां जावं आतां 15 म्हयने जाले हांव आसा दाबोलीम तेणें ताका काय भाडे बिडे काय फारीक करूं ना काय ना आतां तेंच्यांनी म्हाका सांगता की तुमी भाडे दिया आनी रूम खाली करा म्हणून आतां घर इकून पयशे दिला हांव खंय वचूं कितले पैसे दिले तुका हांव 4 लाख रुपये दिला ताका कोणाक दिले तुवें नूर अहमदाक आनी तेणें तूं कितें सांगलें तुका कितें म्हाका सांगलें की फ्लॅट म्हाजे आसा तूं कांय टेंशन घे नाका फ्लॅटाची कितें आसा तें हांव पळयतां अशें म्हणून आमकां सांगलें फ्लॅट दाखयलें तेणें आमकां फ्लॅट दाखयलो म्हणून म्हाका फ्लॅट पळयलें ते फ्लॅट पळयले उपरांत म्हाका एकदें जालें तेणी कितें पेपर आमकां दाखयलें नोटरी बीन केला आमची आनी चॅक हांव ताका बँकेसून चॅक दिल्ले करून दिल्ले पयशांची म्हाका देखून मागता की आमकां हेल्प जाय म्हणून आमी 4 लाखूच दिले आज खंय ना खंय करून 4 लाख काडून Kiran Borkar for Herald TV. Several workers from Vedanta mines have received retrenchment notices in view of Vedanta losing the mining leases. When Chief Minister Pramod Sawant was questioned about this, he said government would try to give maximum possible help to the retrenched workers. Several workers from Vedanta mines have received retrenchment notices. Chief Minister Pramod Sawant said maximum possible help will be extended to them. मायनिंगाच्या विशयाचेर म्हाका ते आयज सगळे जाण मेळ्ळ्या तेंची नोटीस बी तेंच्यांनी म्हाका दिल्या तेंच्यांनी ते सेंट्रल लेबर कमिशनराच्या अंडर येता ओके हांवें ताका कन्सर्न म्हणजे तेंच्या नोकरी आनी हेच्या संदर्भात जी जी कितें मदत करपाक जाताली सरकाराच्या वतीन ती सगळी केली वयतली हें सांगलां. Prasad Polji for Herald TV. Water Resources Department Minister Subhash Shirodkar stated that due to continuous rainfall over the past few days, dams in North Goa are almost full. To avoid flooding, the WRD department is monitoring the situation. Once the water level increases, water will be let out, he said. Speaking about the WRD flood monitoring server which is hacked, Shirodkar informed that an FIR has been filed. He stated that the information is secure and that he will consult with technical experts to prevent such acts in future. Water Resources Department Minister Subhash Shirodkar stated that due to continuous rainfall, dams in North Goa are almost full. To avoid flooding of dams, the department is monitoring the situation. डॅमा भितर जे उदक जे आसा पळय न्ही एक म्हयन्या भितर आमचे डॅम सगळे जवळ आतां फॉर एक्झाम्पल सालोले डॅम जो आसा पळय न्ही तो जवळ 60% फूल जाल्लो आसा. अंजुनी डॅम जो आसा पळय तो 70% फूल जाल्लो आसा. नंतर पंचवाडी म्हैसाळ डॅम किंवा चापोली डॅम जे आसा पळय न्ही ते सादारणशे 50 to 60 भितर फूल जाल्ले आसा. सादारणशे म्हाका दिसता मुखाल्ले एक 15 दिसां भितर डॅम जे आसा पळय ते सगळे फूल जातले. सो सर डॅम फूल जाले काय मागीर वॉटर मातशें रिलीज करचें पडटा एक्चुअली. हय फॉर एक्झाम्पल अंजुने डॅम बीन आसा हय सगळे कडल्यान उदक सोडचें पूण ताजें डे टू डे मॉनिटरींग ताजें चालू आसा आनी आमचे लोक थंय पोस्टींग केल्ले आसा. त्यामुळे उदकाचे लेवल वयर जशें जशें येता तशें तशें थोडें थोडें उदक सोडीत रावता पळय ती भरती आनी उदक सोडप थंयच्यान रिलीज करप हें जर दोनी कोइन्सायड जालें जर जायत जाल्यार मागीर हांगसर उदक सकयल देंवना. उदक कापपाक जाय तें उदक कापना उदक उरता आनी ते मागीर ताजे मागीर थोडोसो इफेक्ट म्हणजे 1 फूट भर वाडलें 2 फूट वाडलें अशें हांगसर चड करून ह्या भागांत जाता नॉर्थ सायडीन. सो तुमचे सगळे प्रिकॉशन तुमी घेता? येस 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 येस. सो कांय येना तुमी रिव्यूय घेता ताजो डेली रिव्यू म्हळ्यार कोता येता सांग हॅक करना फुडें आमकां जेन्ना लक्षांत येयलें तेन्ना आमी इमिजिएटली पोलीस FIR फायल केल्ली आसा एक बाजू जाली. दुसरें इट वॉज डाटा कलेक्शन सेंटर फॉर तुजें हें फ्लड कंट्रोल सिस्टम आशिल्ली ती आमी आतां दुसरी हेजेर शिफ्टींग केल्ली आसा दुसरे प्लॅटफॉर्माचेर गेल्ले आसात. सो डिपार्टमेंटाक त्या पासून कांय प्रॉब्लेम जावना. लेट द पुलीस इन्वेस्टिगेट हू इज द हॅकर एंड ऑल दॅट खंयच्यान आसा खंयच्या देशांतल्यान आसा वगैरे हे लेट द पुलीस इन्क्वायरी अबाउट. बट सर तुमी आतां हो एक हॅक केला आसा तुमचो सो फुडें कितें प्रिकॉशनरी मेजर्स तुमी हांव पळयता टेक्निकली आय डोंट नो बेसिकली
पण टेक्निकली विचारचें पडटलें की परत हेजे मुखार हॅक जावचें न्ही म्हणून आमचेच न्ही बाकी सुद्दां गव्हर्मेंटाचे वेबसायट ज्यो आसात डिपार्टमेंटाच्यो ते हॅक जावचे न्ही ताजे उपाय कितें आसा आय विल कन्सल्ट टेक द एडवायस ऑफ टेक्निकल पीपल. सो हॅक केली तरी प्रॉब्लम सध्या तसे काय ना बिकॉज वी हॅव गॉट डिफरंट प्लॅटफॉर्म्स. सो दीस अप्लायन्स इज बिल्ड ऑन डिफरंट प्लॅटफॉर्म्स त्यामुळे आमकां इन्फॉर्मेशन जें जाय तें इन्फॉर्मेशन आमकां दुसरे प्लॅटफॉर्म घेवपाक मेळटा आनी ते तुमचे कडेन सेक्युअर आसा. Devendra Gankar for Herald TV. In continuation of the weather forecast of Wednesday, extremely heavy rainfall is likely over many places in North and South Goa on 7th and 8th July. The possibility of very heavy rainfall continues for 5 days. The Met Department has warned fishermen not to venture into the sea for 5 days. पिछले 3 से 4 दिनों में मानसून है जो है गोवा के ऊपर ऑन 4th जुलाई को इट वाज विगरस और बाकी के दिनों में एक्टिव नहीं तो नॉर्मल रहा. तो आज के दिन का अगर सिग्निफिकेंट वेदर सिस्टम को देखेंगे तो देयर इज़ वन साइक्लोनिक सर्कुलेशन ओवर नॉर्थ वेस्ट एंड वेस्ट सेंट्रल बे ऑफ बंगाल और एक ऑफशोर ट्रफ है जो कि साउथ महाराष्ट्र कोस्ट से नॉर्थ केरला कोस्ट तक है उसका प्रेजेंस. तो ये दोनों सिस्टम जो है और एक बार 2-3 दिन के लिए गोवा के ऊपर रेनफॉल एक्टिविटी इंक्रीज़ करने वाला है. और it was forecasted by IMD Goa that extremely heavy rainfall at 1 or 2 places is likely on 7th and 8th July. तो उसी forecast को continue करते हुए 1 or 2 places over north and south Goa is very likely to record extremely heavy rainfall यानी कि rainfall exceeding 20 centimeters, 20.5 centimeters in 24 hours. So such rainfall is possible over both the districts of 7th and 8th of July, and the very heavy rainfall that means rainfall exceeding 11.5 centimeters in 24 hours, that is going to continue almost all the 5 days starting from 7th to 11th of July. So accordingly the warnings have been given for both the districts. Orange color weather warning is there for 7th July, red color weather warning is there for 8th July, and again the orange color weather warning continues. Now when this increased rainfall activity is there, जब ये increased rainfall activity रहेगा तो there are some possible impacts also associated with that. जैसे कि we know that since the monsoon has been normal or active since the last week of June, river water levels, dam water levels may all would have increased in these past days. So there could be water inundation in low-lying areas. There could be chances that rivers for a short duration may reach their warning levels, and then with the wind speed could be gusting even up to 50 kilometers per hour when the rainfall is taking place in these 2-3 days. So there is possibility of collapse of weak trees and weak structures. और उसके साथ ही ट्रैफिक जो है रोड रेल ट्रैफिक could be interrupted because water may be rising up to the level of roads at some places. There could be water overflowing over small bridges and culverts. So all these possibilities are there. It is requested that people who are living in areas vulnerable for landslide or floods, they should be taking precautions and following the instructions that State Disaster Management Authority is issuing time to time. And that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.